नमस्कार येवकार गोवा टुनायट सुयश गावणेकर. सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स. पावसाचो गोंयभर धुडगूस, रस्ते बारीक सारीक पूल बुडटेत, येरादारी ठप्प, लोकजीण विस्कळीत. पावस 60 वयर, सरासरी 26% मायज, आनीक 3 दीस ऑरेंज अलर्ट. सेगीत पावसाच्या नेटार धरणफूल साळावले भरले, तिळारी 77%, गेटी उघडल्यो, आमठाणे 70%. कर्नाटकांत काळी न्हंयचे कदरा धरणाची 4 दारां उगडी, गांवांनी अलर्ट. कारवार जोयडा रामनगर हायवे सांजे 7 ते सकाळी 7 मेरेन बंद. 80 घाटांत पालसणां कोसळपाचो धोको. प्रवाशांक पडटा दांडेली, येल्लापूर, शिरशी, कुमटा 100 किलोमीटर मायज फेरो. जपानाचो आदलो प्रधानमंत्री, भारताचो इश्ट शिंजो आबेची हत्या. प्रचार सभेक उलयतना गुळयो घालून हत्या. दुबाविताक उखल्लो. प्रधानमंत्री मोदीन उक्तायलें दुख्ख. भारतांत राष्ट्रीय शोक. तुयां चिरेखणीत बुडिल्ल्या भुरग्यांच्या फामिलीक 16 लाखांची भरपाय दिवपाचें एनजीटीच्या अर्दीक सुप्रीम कोर्टांत आव्हान. सरकार म्हणटा खातें जबाबदार ना, खण बेकायदेशीर. 2001 इंडिया ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट मॅचीचे तिकेट स्कॅमात तेन्नाचो जीसीएचो अध्यक्ष दयानंद नार्वेकार, हेर 8 जाण पुरावे ना म्हणून निर्दोष. नार्वेकार म्हणटा सत्यमेव जयते. दिल्लींत कामगारांक दिसवडो गोंया परस दोबरात. सरकारान लक्ष घालचें, कुशळटाये प्रमाण दिसवडो वाडोवचो, युनियनाची मागणी. मंत्री म्हणटा विचार जातलो. आझाद मैदानाचेर उपासाक बशिल्ल्या अंगणवाडी कर्मचाऱ्यांची भलायकी इबाडटा. एकएकलेचें हॉस्पिटलायझेशन. कामार परत घे मेरेन उपास. सरकार आंदोलक दोगूय तेमार. विद्याधिराज तीर्थ स्वामी श्रीपाद वडेर हांचो पयलो पुण्यतिथी महोत्सव आयच्यान पर्तगाळ मठांत. 3 दीस महोत्सव. गोंय, कर्नाटक, केरळांतल्यान 10,000 मायज भावीक. राज्यपालय पावलो. गोंयभर पावसाचो धुडगूस, लोकजीण येरादारी विस्कळीत. केपें सांग्यार वाठार ठप्प. आयच्या दिसा रेड अलर्ट आसतना आनीक 3-4 दीस उटंगार उरूं येता म्हूण वेधशाळेचो अदमास. कितल्याशाच सुवातींनी पालसणां कोसळपाच्यो खबरो. राज्यांत वचत थंय रस्ते आनी बारीक सारीक पूल बुडटेंत. पावस इंचाचे 60 वयर, सरासरी 26% मायज, आनीक 3 दीस ऑरेंज अलर्ट. हायवे लागून जायत पाट इश्यू वयर काडलो गव्हर्मेंटा कडेन आनी हे बुडत ते आमी हायलायट केलेले जायत पाटी, कित्याक आमकां दिसतालें पावस चड पडलो जाल्यार हिंगा इजी हायवे बुडटा म्हूण. पूण आतां हांवें चोयलें ते भाशेन आतां हायवे बांदताय थिंगा देखून आख्खें उदक भरलो आसा आनी रस्त्या वयल्यान उदक वयता आतां, कित्याक आमी गव्हर्मेंटा हायलायट केलो पूण हायवे स्टिल्टाचेर करून सांगलें हिंगा आमकां जाय बेनावली देखून स्टिल्टाचे वयर काडली, कित्याक असो सिट्युएशन जालें जाल्यार आख्खें बुडटलें आमगे गांवूय बी, कित्याक आनी आतां देखून बुडवला कितें हें पुरवलें त्या कारणान बुडवला हिंगा चोयात तुमी हिंगा आख्खें आख्खें बुडलो आहा आख्खें. काल सांजे सावन सालसेबीन भरपूर पावस पडला आनी हांगासर आमकां दिश्टी पडटा शेतां बुडल्यांत, रस्तो बुडला, तरी पूण पावस जोरान चालू आसा. कमीत कमी ते काळाळी साकून ते पर्वत पयर तुमी पळयलें आसतलें जे पाड्डी बुडलेले म्हणटा चंद्रेश्वर भूतनाथ जो रोड आसा थंय कमी कमी आतां 2 किलोमिटर हांगा रोड बुडलेलो आसा, जो मेन हायवे आसा केपें ते मडगांव रोड हो टोटली अंडर वॉटर आसा. रोड सगळे उदकापोन येयला, हेच्यान ट्रॅफिक टोटली डायवर्ट केल्ले आसा. आज हांव हांगा हवेडे, आमच्या हवेडे पंचायती वॉर्ड नंबर 7 आसा. हांगा आमचो एक इशू जाल्लो आसा, जो वर्सां वर्सां आमकां एक प्रॉब्लम जाता. आनी आमचे एक हांगा एन्सिस्टर ड्रेनेज आसली, जे सगळें उदक जें वयतालें येतालें तें उदक हांगा वयतालें व्हांवन. सो हांगा कोणी तरी हांगा प्लॉट केलो आनी ताका प्रोविजन करनासतना तेमी हांगा ड्रेनेज आसली ती आमची पुरोवन उडयली. आनी आमी ह्या पंचायतीक लेटर केल्लें, इंटिमेशन केल्लें, सांगल्लें तांकां गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीक केल्लें की तुमी ते आमकां ड्रेनेज ओपन करून दिया म्हणून, पावस पयलीं नाल्यार आमकां प्रॉब्लम जातलो म्हणून. आतां टोटल एक 10 घरांक आमी इफेक्ट जाता, ही लो लायन एरिया आसली कारणान. हांव ज्या जाग्यार उबो आसा तो देसायवाडो हवेडे हे गांवांत सद्या जेंगे जे बागायतदार आसा, जे ड्रेनेजीस आसा, तशीच लोकांच्या घरांनी सद्या उदक पावल्लें आसा. जो कालच्यान जो चड पावस पडला तेजे परिणाम हांगा दिसून ह्या हवेडे गांवांत दिसता. मोस्टली सगळ्या घरां हांगा जी लो लायींग एरिया आसा, जे देसायवाडो म्हणटा ते उदक भरलेलें आसा. तळपण न्हंयचे आयची उदकाची पातळी जी आसा 6.9 मिटर इतली आसा. आयज सकाळी ती पैंगीणची जर परिस्थिती जर पळयली जाल्यार तुमी पैंगिणी ज्या जाग्यार हादुरीक म्हणटात थंय फाटली जर 40 वर्सांचो इतिहास जर पळयलो जाल्यार ती 2009 नंतर एकदां 2009 थंय हुंवार आयिल्लो, रस्त्या वयल्यान उदक गेल्लें. पूण चुकून केन्ना तरी रस्त्या वयल्यान उदक जातालें, आतां दर वर्साक उदक वता. केन्ना कितें जायत सांगपाक येना. हो पावसाचो जोर पळयत जाल्यार लोक भिवन आहात न्ही, पुराची याद आहा लोकांक. लोक 2009 ह्याच तळपण न्हंयक हुंवार येवन हांगचे काणकोणचे 2 बळी गेल्ले. त्या उपरांत पत्रकारांनी लोकांनी भरपूर बोवाळ मारली हो न्हंयची गाळ निवळ करचो म्हूण, पूण टील डेट ही न्हंय निवळ जायना. जो पर्यंत ही न्हंय निवळ जावपा ना तो पर्यंत जेन्ना 2-3 दीस कंटिन्यू जेन्ना पावस पडटा तेन्ना हांगची हांगा लागीं जी घरां आसा तेणी जीव मुठी घेवन रावचो पडटा. गेल्या 4 दिसांतलो सतत पावस आनी आयज हवामान खात्यान दिल्लो हाय अलर्ट आनी हे जर पळयलें जाल्यार पावस जोरान चालू आसा. बार्देशांच्या वाठारांचो जर नियाळ घेतलो जाल्यार हांगासर आतां आमी आतां गिरी आहा आनी गिरी पंचायत दिसता, पंचायतीन उदक भरला, पंचायतीनूय उदक गेलां. सद्या तरी पंचायत बंद केल्या. दुसरें रस्त्या वयल्यान उदक भरलां. तुमी म्हज्या फाटल्यान पळोवपाक शकता, आमी धांवकोण ह्या गांवान आसा आनी पोरूं हांगासर अशीच पावसान परिस्थिती जाल्ली. जवळ जवळ 10 घरां सामकी घरांनी उदक गेल्लें आनी लोकांक अर्जंटली थंयच्यान मागीर शिफ्ट करपा आयले. ताका लागून ह्या वर्साय ती परिस्थिती जावची न्ही म्हणून स्थानीक डेप्युटी कलेक्टर तशेंच कुळेचे PI येवन हांच्यांनी आतां पाहणी केल्ली आसा आनी हें उदक तुमी पळोवपाक शकता की कशें वाडत चल्लेलें आसा. पण अजून पर्यंत गांवांत उदक वयर चडोंक ना, पण तरी आसतना लोकांक आपलें सामान शिफ्ट करपाक तांकां ऑलरेडी तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा. आतां आमी MS कॉलेजीचे वाठारान हांगा आयिल्ले आनी आमकां आज कळून आयलां की एक उदक साठून, पावसाचें उदक साठून एक कंपावंड वॉल कोलॅप्स जालें आनी ते कंपावंड वॉलचे हे जे कोलॅप्स जाले इन्सिडेंटान भितर एक जो तांचो बिल्डिंगेचो सेक्रेटरी आशिल्लो तो पळय ते पोवंक गेल्लो ती तितलें उदीक आनी एक फ्रॅक्शन ऑफ सेकंडान भितर ती वणत जी आसा कोलॅप्स जाली, ते मनशाच्या आंगार पडली. ताका तांच्यांनी पयलीं चिखली हॉस्पिटलान व्हेलो, थंयच्यान ताका आतां SMRCन व्हेला आनी अशें आयकूंक येता की तो ग्रिवियसली इंजर्ड जावन ताजे खंय फाल्यां ऑपरेशन जावपाचें आहा. रेडी दवरलेले आसा in any situation, in any emergency लोकांनी प्लीज आमकां कॉल करचे. एनी कावन्सिलराक, लोकल कावन्सिलराक कॉल करचो किंवा डायरेक्ट म्हाका कॉल करचो. We will be 24/7 available for the emergency situation in priority. आतां हांव साखळेच्या वाळवंटी नदीचेर आसा. वाळवंटी नदी अगदी पुराच्या परिस्थितीन पावल्ली आसा. फाटल्यान पंप आहा, ते कंटिन्यू पंप चालू आसा, जे करून साखळे पंपींग करता, कारण उदक सतत नदीन सोडीत आहा आनी साखळेन उदक चड पूर स्थिती निर्माण जावपाक जायना म्हणून सतत नदीन सोडटा. पण नदीचे प्रवाह आनी नदीचे वाडटी हे पळोवन तर पूरस्थिती निर्माण जावपाची परिस्थिती आसा. आयज देखून हें उदीक इतलें भरलां आमचे वाडे, वॉर्ड नंबर 24 उदीक येता एअरपोर्ट न्ही वाडे आनी आख्खे वाडे आमचे फ्लोटींग, वाडे मेन म्हणटा वाडे आमचे फ्लोटींग चड जाता. हांगासर अशी परिस्थिती आहा, अजून पावस लागोकूच ना. पावस जर आनी थोडा वेळ कंटिन्यू जर पावस लागत रावलो जाल्यार हे फूल आख्खे भरतले. तुमी पळयतात जो जागो आसा आतां लँडस्लायड जाल्ली आसा जी तिळामाळ एरियाक पडटा, टाकी म्हणटा गांवाक. काब्राला पुराकय विलूक सांगले, ते मॅडमीकय सांगले की मातशें कर म्हणून, रोड तरी करून दी आनी सायडीक गटर करून दी. सांग्या गुडीपारोडा वाठारांत शुक्रारा समाज वावुरपी गजानन पडयाळाक मरण आयले. ताच्या घरा भोंवतणी उदक भरिल्ले. घरच्यांनी मंत्री सुभाष फळदेसायाक कळयताच ताणें हुंवाराच्या स्थितींतल्यान कूड भायर काडपा खातीर फायर डिपार्टमेंटाची मजत घेतली. आनीक ताचें घर सरावंडेड बाय गेले 2-3 दीस उदकान आसा आनी तांकां दोनी वटच्यान खंयच्यानूच वचपाक मेळना. एक सायड आसा ती केपें वचपाची, ती ब्लॉक जाल्ली आसा, थंय टोटल उदका सकयल गेल्ले रस्ते. दुसरे सायडीन आमकां मडगांव सायड म्हणजे चंद्रेश्वर भूतनाथ हातून मदीं ते फसलेले आसा आनीक डेड बॉडी घरान दवरपाक जायना आनी तांकां कसलेच एसिस्टन्सूय कोणा कडेन वचपाक मेळना, कारण म्हणजे खूब तकलेचे वयर उदक पावता दोनी सायडींनी. Then I immediately contacted fire, म्हणजे आमचे रायकर आसात, director of fire services, fire and emergency services, आनीक आमचे ते लोकल एक दामोदर जांबावलीकर ताकाय हांवें कॉन्टेक्ट केलो. रायकर डायरेक्टरान रोखडेच तांकां डेब्यूट केले आनीक ताबडतोब तांणी फ्लोटींग बोट्स व्हेली आनी तांचे जे फायर सर्विसीस ह्या पर्सनेल्स आसा तांकां थंय सगळी टीम डेप्यूट केली आनी ती डेड बॉडी तांकां त्या हातूंतल्यान फ्लोट करून सगळे जे फायर सर्विसीस पर्सनेल्स आशिल्ले तांणी खूब कश्टान एक 15 जाणांची टीम वचून ती डेड बॉडी आनीक ताचे रिलेटिव्ज आसात तांकां दुसरे वटच्यान हाडले, केपेंच्यान हाडले. सेगीत 48 वरां पावसाचो गोंयभर उटंगार. धरणांनी उदक वाडलें. साळावलेचें धरण फूल, तिळारी 77%, आमठाणे 70%, हणजुणे 30% भरलां. धोक्याची शिटकावणी आसल्यार रोखडेच लोकांक कळयतले म्हूण WRD मंत्री प्रुडंटा कडेन उलयला. कर्नाटकाच्या काळी न्हंयवेल्या कदरा धरणांत उदक वाडिल्ल्यान धरणाची 4 दारां उगडलीं. लागसारच्या गांवांनी alert. Salaulim level is 39.51. It's totally full. Percentage म्हणजे किती फुल झालं तो? 100%, 100%. Your Tillari is 77%. Tillari we have got 107. It is 77% full. त्याचे उदक सोडलं असतं. सालावलीचे उदक, सॉरी, तिला आमचे इवन सालावलीचे उदक ते ऑटोमॅटिक ओवरफ्लो जाता आणि तिलारीचे जाल्ले आसा. Then comes your बाकीचे डॅम्स आसा पळय न्ही, for example Anjuna is 30%, your Amthane is 70%. So बाकीचे डॅम्स अजून भरपाचे उरले. Only these two dams. Tillari and Salaulim. They are full. Anjuna कमी भरला. Anjuna has been informed by sea chief engineer normally because he has got vast experience in this. So normally it gets filled in August. तिळारीचे सोडटा पण डेंजर काय ना तशें ना ना. सांगता there is some system ना. Normally जो त्यांना क्रस्ट लेवल पाणी पावता, we give an indication to the people that is getting filled up, a warning level. Some siren something. Something like that, sir, and the notification is given to the collector and everybody. आता आम्ही सगळ्या लोकांक अवेअर केला, पण डॅम फुल जावन आनी 30% भरपाचे आसा. आता तेजेर रेग्युलर मॉनिटरींग चालू आसा. आमच्या साहेबाचे आमचे सगळें मॉनिटरींग चालू आसा आनी महाराष्ट्राचेर आमी कॉर्डिनेटर आसा. जो तेन्ना हेवी पावस पाणी सोडटा इन केस ऑफ इमर्जन्सी आमी अडवान्स इंटिमेशन दितले आनी लोकांक इव्हॅक्युएशन करपाची प्रोसिजर आमी. मजगती कर्नाटकाच्या काळी न्हंयवेल्या कदरा धरणान उदक वाडिल्ल्यान धरणाची 4 दारां उगडिल्या. न्हंयच्या काठार आशिल्ल्या गांवकाऱ्यांक सादूरतायेची शिटकावणी दिल्या. Bureau report, Prudent. Karwar Joida Ramnagar highway सांजे 7 ते सकाळी 7 मेरेन बंद. अंशी घाटांत पालसणां कोसळपाचो धोको आशिल्ल्यान हो रस्तो येरादारीक रातचो बंद दवरपाचो आदेश. रातचे यो वच करतल्या प्रवाशांक आतां फेरो मारून जोयडा, दांडेली, येल्लापूर, शिरशी, कुमटा असो 100 किलोमिटर मायज रूट मारचो पडटा. जोरदार पाऊस कोसळत आशिल्ल्यान केन्नाही भूस्खलन किंवा दरड कोसळपाची शक्यता निर्माण जाल्ली आसा. ताका लागून रात्रीच्या वेळाचेर अंशी घाटांतल्यान संचारबंदी लागू केल्ली आसा. तशेंच पर्यायी मार्ग म्हणून जोयडा, हळ्याळ, येल्लापूर, शिरशी, कुमटा ह्या मार्गान प्रवाशांनी वचोवचे अशी सूचना कारवार डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरान दिल्ली आसा. ताका लागून रात्रीच्या वेळाचेर जर कारवाराक वचूंक जाय तर जोयडा वाशी हांकां पयलीं पेक्षा 100 किलोमिटर जास्त प्रवास करचो लागतलो. दिल्लींत कामगारांक दिसवडो गोंयच्या परस दोबरात. गोंय सरकारान दिसवडो वाडोवचो, कुशळटाये प्रमाण दिसवड्यांत वाड करची म्हूण कामगार युनियन मागतात. कमीत कमी कितलो आसचो, हेर राज्यांनी कितलो, ह्या विशयाचेर कामगार मंत्री बाबुशाची कामगार युनियना बरोबर बसका जाली. बसकेंत आयिल्ल्या मुद्द्यांचेर खंय सरकार विचार करतलो. अकुशल कामगारांक 750 रुपया आसपाक जाय दिसवाडो म्हणून. त्या भायर डीए आसपाक जाय आनी तो डीए आतां जो रेट आहा 95 पैसे पर डे, तो rate per point per day तो रेट रिवायज जावपाक जाय. दिल्ली सरकारान already minimum wages 635 rupees for अकुशल कामगारांक केला आनी प्लस डीए, पूण तो डीए मागीर समकुशल 700 रुपया आनी कुशल कामगारांक लगभग 800 रुपया. गोंयांत आहा 307 आनी 80 आनी 5 रुपया. It is something like 392 rupees per day, which is very low. Ji minimum veg आज सेंट्रल गव्हर्नमेंट ऑलरेडी इम्प्लिमेंट करता गोंयांत आसा, तेच कांय एम्प्लॉयर इम्प्लिमेंट करिनात, तर ती पयलीं इम्प्लिमेंट करून घेवची बेजिकली आनी revision of minimum wage. I think we had a fruitful discussion on both the sides, from the industry side as well as from the union side. And we will, and the government basically will take a decision on it. There were different from different states basically we discussed of wages of from different states, plus the central government wages of. So we have taken everything into consideration. Now we will basically decide. I think most probably by the assembly time we should decide. 2001 India Australia cricket मॅचीचे ticket स्कॅमात तेन्नाचो जीसीएचो अध्यक्ष दया नार्वेकार आनी 8 आरोपी निर्दोष. आरोपी आड सारखे पुरावे ना. कलम 313 खाला आरोपीचे स्टेटमेंट नोंद करपा सारकें कांयच ना म्हूण मडगांवचे जेएमएफसीन निरीक्षण केल्लें. आज निकाल लागलो. नार्वेकार म्हणटा सत्यमेव जयते. Order of the court is acquitting, saying that there is absolutely no evidence against the accused, especially accused number 1. We have claimed specifically that we were framed as a political witch hunt. That was our case. And basically the prosecution could not prove the guilt of the accused, and as a result of that we got a acquittal in the matter. The Dayanand Narvekar case, wherein the charge sheet was filed in 2001, and today the judge passed an order acquitting all the accused of all the charges which has been alleged against our client. आज म्हाकाय खूब विश्वास आशिल्लो कोर्टाचेर की हातूंतल्यान कांयच उत्पन्न जावचें ना, पूण इतलेंच की आमकां 21 वर्सां खूब त्रास काडचे पडले. 2 वर्ड्स, सत्यमेव जयते. सत्याचो आयज विजय जाला आनी आमी जे लोकांक सांगलेले की आमचो हितून कांय सहभाग ना, जीसीएचे जे मेंबर आसा तेंच्यांनी कांयच अफरातफरी करूंक ना, कॉन्स्पिरसी करूंक ना आनी खंयसरूच कितें तरी 4 पयशे बोल्सान घातले म्हणून. तुयें चिऱ्यांचें गणीत बुडून सोंपिल्ल्या भुरग्यांच्या घरच्यांक 16 लाखांची लुकसाण भरपाय दिवपाचें एनजीटीचें ऑर्दीक सरकाराच्या हायकोर्टांत आव्हान. तुयें वाठारांतल्या बेकायदेशीर चिरेखणीत हायस्कुलाच्या 4 भुरग्यांक बुडून मरण आयिल्लें. गजाल 15 सप्टेंबर 2019. सरकार म्हणटा घडला ताका मायन्स खातें जबाबदार ना. 15 सप्टेंबर 2019 ह्या दिसा हायस्कुलाच्या 4 भुरग्यांक तुये पेडण्या एके बेकायदेशीर चिरेखणीत बुडून मरण आयिल्लें. त्या उपरांत 15 ऑक्टोबर 2020 नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युनलान सोंपिल्ल्या भुरग्यांच्या फामिलींक खण खात्यान 16 लाख रुपया लुकसाण भरपाय दिवची म्हूण ऑर्द दिल्ली. सरकारान घडणुकेची जबाबदारी निश्चित करून दोशींकडच्यान लुकसाण भरपायची वसुली करची म्हूण एनजीटीन सरकाराक निर्देश दिल्ले. आता सरकारान एनजीटीच्या आदेशाक सुप्रीम कोर्टात आव्हान दिला. खण खात्यातल्या सूत्रांनी दिल्ल्या माहिती प्रमाण हे घडणुकेक खण खाते जबाबदार ना म्हूण खण खात्याची भूमिका. चिरेखण खंय खासगी सुवातीत आशिल्ली, खात्यान ते खणीक कसलीच मान्यताय दिवंक नाशिल्ली. आता प्रकरण सुप्रीम कोर्टात पावला. सुनावणी खंय रोखडीच सुरू जावं येता. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी. जपानाचो आदलो प्रधानमंत्री भारताचो इश्ट शिंजो आबेची गुळी घालून हत्या. नारा शारांत प्रचार सभेंत हल्लो. आबेक बेशुद्ध हॉस्पिटलांत शिफ्ट केलो, थंयच तो गेलो. हल्लेखोराक पोलिसांनी उखल्लो. घुसखोर चीना आड आंतरराष्ट्रीय आघाडीचो आबे आर्किटेक्ट आनी खांबो. भारताक मोठें लुकसाण. प्रधानमंत्री मोदीन दुख्ख उक्तायलां. भारतांत एका दिसाचो राष्ट्रीय शोक. घेवं एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. देड म्हयनो आझाद मैदानाचेर उपासाक बशिल्ल्या अंगणवाडी कर्मचाऱ्यांची भलायकी खालावल्या. 7 बायलो अन्न पाणी सोडून खंय उपासात. उपासाचो 23वो दीस. हॉस्पिटलायझेशन सुरू. एकलेक जीएमसींत व्हरून हाडली, एकलेक एसिडिटी, एकलेची साखर पडल्या, एकलेचो प्रेशर हाडला. सरकार टर्मिनेशन फाटीं घेना तो मेरेन आंदोलन खंय चालूच. सरकारूय ते मार. आज तुमचो संघर्श आयज कितल्यावो दीस हो? संघर्श काय 22वो दीस. पूण आमी कालच्यान पयर सीएम आमी म्हटलेले की बुधवारा दीस आमकां जर सीएम सरान ऑर्डर बी दिवना ना कांय चलना जाल्यार आमी नेक्स्ट डे उदक सुद्दां घेवची ना म्हणून, कित्याक ती उदकाचेरूच आशिल्ली, उदक भरपूर पिताली ती. सो कालच्यान तांकां आतां उदकूय बंद केल्ल्या कारणान ते आयज सामकें जाम जालें. बाकीच्यांक उबे रावले काय गोळ येता. आतां आतां हे 108 गाडी येयल्ली, आतां 108 गाडी येयल्ली. केन्ना येयल्ली? तुमकां चॅक केले? कितें कितें सांगलें मागीर? हां, ना ना तेंच्यांनी डॉक्टरांनी कोण येयल्ले पळय? हां हय हां, तेंच्यांनी मग तेंच्यांनी व्हरोंक ना 108? हां. श्री विद्याधिराज तीर्थ स्वामी श्रीपाद वडेर हांचो पयलो पुण्यतिथी महोत्सव आज सावन पर्तगाळ मठांत सुरू. फांतोडेर 5:30 विधी सुरू जाले. राज्यपाल PS Sreedharan Pillai महोत्सवाक पावलो. पुण्यतिथीक विद्याधीश तीर्थ स्वामीन निवासी संकुलाचें उक्तावण केलें. गोंय, कर्नाटक, केरळांतले मेळून 10,000 मायज भावीक ह्या 3 दिसाच्या सुवाळ्याक येवपाचो अदमास. Pujas and other things, but Swamiji's this exhibition, when I visited, I would like to pray more and more before this great saint, because everything properly maintained, and in the minute things also he concentrated on, concentrated throughout his life, and was a great pandit, and his activities are not confined to his community alone, but its beneficiaries are the other people of, especially of South India. And I am bow myself before the memories of great Swamiji. TVS Motor Company TVS Ronin motorcycle launch केल्या. हे टीव्हीएसाचें modern retro collection. Style, technology लक्षांत घेवन खंय ही मोटरसायकल डिझायन केल्या. टीव्हीएस मोटर फाटलीं 110 वर्सां जालीं मार्केटांत आसा. Bike, as we said, is a completely new brand, which is TVS Ronin. So it's a modern retro motorcycle which we have launched today, and it is for the people. It's for those new set of riders who are looking for spontaneity, who are looking for new kind of ride, who are looking for something different. They don't want to buy into something which is already available. And as I said, they don't want to be categorized either into a classic or a sports or a super sports category. They want something what they are, and they want to get on a motorcycle which will define them. So that is where this bike features very well. So it's loaded with good connected technology. So you've got a smart connect, so you've got riding modes into it. You can have riding modes to have a very enjoyable ride. It comes in 6 different colorways. It's a 225cc motorcycle. So more about the riding comfort of this motorcycle is what you can find. The The stance that you get on the motorcycle is very straight, so you go longer distance on the motorcycle without having any fatigue. And not only the motorcycle which we have launched, we have launched it with set of accessories and apparel, which is Ronin specifically. So we're saying it's a Ronin world what we have created. And with this product, we are really making our premium segment much stronger. We were very strong with Apache. This will add up to the portfolio of premium within the Apache, within the offering from TVS Motorcycle. ह्यो खबरो इतल्यार सोंपतात. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter, app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe. गर्देच्या सुवातेंनी मास्क वापरात. Keep watching Prudent. देव बरें करूं.